गोंयांत बेकारी ही दिसान दीस वाडत आसा। गोंयकार आमचे भुरगे शिकून बेकार जायत आसा आनी हांगा जे प्रायवेट कंपनीज आसा तेंची दादागिरी ही गोंयांत कितलीशीच वर्सां चलत आसा आनी आतां चड वाडलेली आसा। हो बीजेपीचो गव्हर्नमेंट जो वोकल फॉर लोकल म्हणटा, स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा, विकसीत गोंय म्हणटा, हे विकसीत गोंय न्हू, हे विकसीत गोंय म्हणजे विकसीत म्हणजे आमी विकता म्हणटा पळय तशें विकसीत गोंय जाल्लेलें आसा, नॉट विकसीत गोंय। हेंच्यांनी आमचे जॉब्स आयज मायग्रंट्सांक विकलेले आहा। आयज आमी एक एड पयली एका फार्मा कंपनीची, ती कंपनी जावन आसा इंडोको। हेच्याय पयली ह्या कंपनीन खुबशे अशे एडवर्टिजमेंट घातलेले आसा जेतून ह्या कंपनीचे रिक्रुटमेंट जाता महाराष्ट्रांत। हेच्याय पयली तेंच्यांनी महाराष्ट्रांत तेंच्यांनी रिक्रुटमेंट करपाचो प्रयत्न केल्लो, तेन्नाय आमी आवाज काडलेलो। आता ह्या कंपनीन परते महाराष्ट्रांत बोईसर हांगा फाल्यां आनी परवा इंटरव्यूज दवरला। जॉब कसले? क्वॉलिटी कंट्रोलान, MSc होल्डर्स, B.Pharm, M.Pharm, केमिस्ट्री, डिप्लोमा, जे सगळे शिक्षण आमच्या गोंयांत आसा, ह्या शिक्षणाची सगळी भुरगे आमच्या गोंयांत तरणाटे आयज पास आउट जावन घरा बेकार बसलात, कितलेशे जॉबाक एप्लाय करता। जाल्यार हे कंपनी जे आमच्या गोंयांत आमच्या जमनीचेर गव्हर्नमेंटान एक्वायर केल्ल्या जमनीचेर जेतून IDC सेटअप जाला आमकां एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक लागून, हे कंपनी गोंयचे सगळे रिसोर्सीस घेतात, उदक यूज करता, लायट यूज करता, पोल्युशन आमकां दिता, आमचे वॉटर डिप्लीट करता आनी जॉब काडटा आनी मायग्रंट्सांक दिता। आनी हो जो सरकार आसा, हो प्रमोद सावंत सरकार जो आसा, हो सुशागाद आहा, हो ओग्गी पळयता, एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टर पासून सुशागाद आसा। सो आमी ह्या कंपनीक सांगपाक सोदता की तुम्ही जी आयज एड घातल्यात आनी रिक्रुटमेंट जे करपाक सोदता पळय ते तुम्ही कॅन्सल करचे। जे इंटरव्यूज आसा पळय ते कॅन्सल करचे। आमी तुमकां 24 वरांचो टायम दिता। तुम्ही जर हे कॅन्सल जर करिना, हे रिक्रुटमेंट जर कॅन्सल करिना जाल्यार तुमकां रेव्होल्युशनरीजांक फेस करचे पडटले। ही डायरेक्ट आमी वॉर्निंग दिता। आमच्या भुरग्यांकडे, आमच्या जमनीकडे, आमच्या फ्युचराकडे, आमच्या अस्तित्वाकडे खेळ करपाक तुमकां कोणेच रायट दिवंक ना। आमी तुमकां आमची जमीन दिला तुमचो बिझनेस करपाक, तुम्ही तुमचो बिझनेस करा, पूण जे एम्प्लॉयमेंट जाता ते आमकां दिवपाक जाय। आमच्या बेकार भुरग्यांक थंय कामाक लागपाक जाय, तांकां तुम्ही ट्रेनिंग दिवपाक जाय आनी बऱ्या रितीचे ट्रीटमेंट दिवपाक जाय। सो ह्या कंपनीकडे हो व्हिडिओ पावतलो ही आशा आसा म्हाका। आमी तांकां धाडटले आमच्या भुरग्यांच्या माध्यमाच्या थ्रू, मिडियाच्या माध्यमाच्या थ्रू तांकां पावतलो। आमी तांकां 24 वरांचो टायम दिता हे कॅन्सल करपाक, नाल्यार उजो फेस करपाक रेडी राव। देव बरें करूं।